SSC परीक्षेत 82% गुण मिळवपी कोरगांवा रावपी दिव्यांग दक्ष पोलजी हाचो भोवमान केलो। मांद्रे गट युवा काँग्रेसीचो प्रमेश मयेकारान GPCC अध्यक्षाच्या हजेरेन ही कार्यावळ केली। माझी इच्छा की हांव CA जावन दाखोवपाक। ओके, तू कितें सांगूंक सोदता? आयज तुजे सारके खुबशे यूथ आसतले तांकां हे सगळे 85 माझे स्कुलाची मिस्ट्रेस मिनिस्ट्री खातीर तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केला। जेव्हा म्हाका गाडी नासली तेव्हा तिने आपण स्वताची ओन गाडी दिली, तेच्या खातीर हांव तिचे खूब हेल्पफूल आहा। तशेंच माझी फॅमिली फूल म्हाका हेल्प करतात। काका, माझी भयण, माझे भाव सगळे पेरंट्स हांव तेंचे सगळ्यांचे हेल्पफूल आहा। तेंच्या खातीर हांव 82% घेवंक शकला म्हणून हांव तेंचे आभार मानतो। तेका लागून तेका गाडी जाय अशा भुरगे कॉलेजीन व्हरपाक, तर आमकां CM सरान हेल्प करपाचो गाडयेक अशी माझी मागणी आहा। आनी तेजो काका सगळे करता। काकाचे पळोवन कितें तरी आमकां हेल्प करून जाय। मेन म्हणजे तेजे डॅडीक अचानक आतां तेजो पाय काडला, मातसो डायबिटीज प्रॉब्लेम जालो, मागीर आमचे कडेन कितेंच ना, इन्कम म्हणटा तो आमचे कडेन कितेंच ना। परत म्हाजे चेडूं शिकलेले आहा 15वी, ते आतां एप्रेंटिसाक वयता, ते 2 म्हयने वयतले, मागीर आमी आतां घरात न्हू, आमचे आतां कशें जातले। अशें कितें तरी सरान चिंतून ते ह्या भुरग्यांक इस्कॉलान हेल्प करपाचो। टीचर म्हणटा कितें तुमी कितें दितात असो तुमी चलात म्हणटा कोणा कडेन, आनी ह्या भुरग्यांक गाडयेचो वेवस्था जावपाची म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आहा। Today, as we gather here, I could see the utmost happiness on this child's face. He has scored a mere 85% in his academics, with only support of his parents. आज जेन्ना मी तांच्या आवय बापायशी उलयताले, it was so disheartening to hear from their end to say that there is no assistance given to this child when it comes to the education. आमचो CM आज बोबो मारता की Goa gives the best education, we are for the youth, there is no unemployment. This is the sad reality. The reality is in front of you that not only the youth but even the children, especially able children, today are neglected in this governance. ह्या भुरग्यान जे केला ते म्हाका दिसता आमी जे पळयतात की खुबशे जेंकां सगळे देवान दिल्ले आसता, फायनान्शियल असिस्टन्स दिल्ले आसता आनी बाकीची आर्थीक मदतूय दिल्ली आसता, तरी आसतना ते एक्सेल जायना। आयज एज्युकेशनाक पेरंट म्हणटा ते आपलो सगळो हे घालता। पूण एक उदाहरण की देवान म्हाका दिसता अशें हे दिला, हे चायल्ड आमच्या देवा पासूनच दिला, कारण एक ते उदाहरण दुसऱ्यांक दितात, तेंची इन्स्पिरेशन घेवन लोकांनी फुडें वयतात। म्हणून आमच्या हिने म्हटलें की देवान काय करूंक ना, देवान तेका दिला ते सगळें दिला की देवान तेका एक एग्जाम्पल सेट करून दिला की बाबा अशें सगळें कितें जालें तरी आपूण हेतून एक्सेल जावंक शकता। पयल्या सुवातेर तेंचो काका, तेंची आवय, तेंचे पेरंट्स आनी बाकीचे तेंचे सगळे जे परिवार आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा की आयज आमी बिहार आनी बाकीच्या हितून खुबशे पळयतात की भुरग्यांक खंयसरूय हे करतात, नाका जाल्लो वेव्हार दितात, पण आयज तेंच्यांनी ते चिंतून आपलो भुरगो तेका एक इन्स्पिरेशन दिलें। आनी मेन म्हणजे तेची कॉंग्रेच्युलेशन इतलें करप की आतां हांवें सांगलां की तेका सगळें करचें पडटा, पण मानसीक जे आसा पळय तेणी इतले घट धरून ते 85% घेतले। आयज आमी व्हडले उलयतात आमच्या पॉलिटिक्सान आनी उलयतात, आमकां मातशें हांगा थंय कितें जालें बाबा टिकेट मेळोंक ना, कोणाचें आनी कितें जालें जावं आनी कसले बिजनसान कोणाक लुकसाण जालें, कोणाक मार्क कमी पडले, डिप्रेशनान वयतात कोण आनी खंय खंय वयतात, नाका जाले हितून वयतात, पण त्या भुरग्यान आयज त्या डिप्रेशनाचेर मात केल्या आनी तितूनसून तो एक्सेल जाला। दॅट इज इम्पॉर्टंट। आयज द बेस्टेड तो हे करून एक्सेल जाले, हे आमी हेच्या कडल्यान शिकून घेवंक जाय। अशें खुबशे गजाली आहा जे देवान तांकां पावर दिला, हे दुसऱ्यां खातीर तेंच्यांनी जशें आमी म्हणटा साधू बिधू आसतात तेंच्यांनी आमकां उद्देश दिता, आमकां एग्जाम्पल दिता आनी तेतूनसून आमी चलून वयर वतात। सो तेच्या प्रमाणे देवान ताका एक पावर दिला की तेच्या कडल्यान खुबशे आमकां शिकोवंक मेळटा। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।